नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. एसआर ड्रायव्हात घालून दवरला सावळो गोंधळ. लोकांची नावां जाणा जावन काडपाची चल्ल्यात यत्न. घालात गोंधळ जाग्यार, मागले सिटीजन्स फॉर डेमोक्रेसीन. प्लेग्राउंडार हॉकी खेळटना तकलेर बसलो बॉल. जखमी विद्यार्थिनीन हॉस्पिटलात घेतलो निमणो श्वास. गिरीची घडणूक. फॅक्टरीज अँड बॉयलर्सची बांबोळी जाली. शिखर परिषद व्यावसायिक सुरक्षा आणि भलायकेचेर दिलो भर. आणि आता खबरो विस्तारान. एसआर ड्रायव्हात सेक्युरिटी ना. अधिकाऱ्यांनी सावळो गोंधळ घालून दवरला. कांय लोकांची नावां मुद्दम जावन काडपाक मेळची म्हणून यत्न चलयल्यात. मुद्दाम जावन मतदाराची नावां डिलीट करपाचो प्रकार सिटीजन फॉर डेमोक्रेसीन आरोप केला. सिटीजन्स फॉर डेमोक्रेसी हो ग्रुप गोंयचो एसआर ड्रायव्ह मॉनिटर करता. जिंची नावां इलेक्टोरल रोलांतल्यान भायर काडल्यात तेंचे वतीन अपील करपाचो वावर ह्या ग्रुपान हातांत घेतला. एसआर ड्रायव्हांतलो गोंधळ तांणी आयज मिडिया मुखार दवरलो. आयकात एक्टिविस्ट एल्विस गोम्स आणि एडवोकेट आल्बर्टिना आल्मेदाक. आता इम्पॉर्टंट म्हणटा तें फॉर्म 6 एक डिक्लेरेशन दिवचें पडटा. आय एम अवेअर that making the above statement or declaration in relation to this application, and if it is false or I believe it is false and I do not believe it is true, is punishable under section 31 of the Representation of People's Act. आता फॉर्म 6 बर म्हणटा ते आनी अशें डिक्लेअर कर म्हणटा. I am a resident of this place. I am applying for inclusion of my name in the electoral roll for the first time and my name is not included in any assembly constituency or parliamentary constituency. हे डिक्लेरेशन दिवचें पडटा फॉर्म 6 भरलें जाल्यार. अरे आतां तिचें नांव ऑलरेडी कितले वर्सां आसलें, डेकेड्स तुमी काडून भायर उडयलें आनी आतां सांगता फॉर्म 6 भर म्हणून आनी फॉल्स डिक्लेरेशन दी म्हणून हेच सांगता इलेक्शन कमिशन. आणि ह्या डिक्लेरेशना प्रमाणे इट इज अ केस ऑफ प्रोसिक्युशन इफ आय गिव फॉल्स डिक्लेरेशन. वाय शूड आय से आय एम अ फर्स्ट टाइम वोटर. सो हेजेर कांयच अजून कळना. हो आतां ज्ञानेश कुमार सगळे बेंगालाक हिंगा थिंगा ज्ञान दिता पळय, हे कितें करूंक सुटल्या तें कांयच कळना. देर इज नो ट्रान्सपरन्सी इन वॉट इज हॅपनिंग. 44,000 सुमार गोंयकारांच्या वोटर लिस्टांतल्यान नांवां भायर पडल्या. जाता तितलो प्रयत्न करून आमी खूब जाणांक सेव्ह केले आनी आजून करीत आसा इन अपील. आनी आतां अपील हियरींग जावन जजमेंट जावन, जजमेंट कितें म्हणटा, येस रॉंगली डिलीटेड, रिटेन द नेम. आणि रिटेन द नेम म्हणून गेले जाल्यार फॉर्म 6 भर म्हणटा ताका. अरे फॉर्म 6 कोणाच्यानी फॉर्म 6 भरूंक जाता. सो ही क्लॅरिटी ना, अजिबात ना. म्हणून हें आज तुमकां लोकांक आमकां सांगचें पडटा. हें चल्लां तें सारकें ना. आमी डिटेल रिप्रेझेंटेशन दितलेच परत परत, पूण लोकांक फटोवपाची कामां, चूज करून लोकांक डिलीट करपाची कामां चल्ल्या. अशें एका केसीन हांव काल गेल्ले आनी तेन्ना चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर म्हणपाक लागलो की ते केसीन कितें आहा तें सोडूच, पूण जी ऑर्डर पास केल्या ती इनवॅलीड म्हणून. कित्याक इनवॅलीड? कित्याक ते ऑर्डरीन ती ऑर्डर त्या मनशाक पास करपाक वॅलिडिटी नासली, अधिकार नासलो. आनी मागीर आमी म्हटलें तुमीच, आमी काय उमक्या कडेन वयता म्हणून आमी वचोंक ना. आमी गेल्या कोणाक तेणी डेजिग्नेट केला पळय तो. सो तो म्हणपाक लागलो की ते डेजिग्नेट केल्ले पूण इलेक्शन कमिशनान तेजेर नाकार केला म्हणून, की कलेक्टरूच डेजिग्नेट करपाक जाय आसलो आनी एडिशनल कलेक्टर पळय तेणी डेजिग्नेट केले सावथ गोवान, ते डेजिग्नेट करूंक जायनासले. म्हणटकूच तुजीच केस न्हू म्हणपाक लागलो, पूण जितल्योय एपिल्स डिसायड जाल्या थिंगा ते सगळे रद्द जातले. जितले एपिल्स एडिशनल कलेक्टरा कडेन धाडलेले, रिफर मारलेले, ते रद्द जातले आनी परते आयकचे पडटले. सो हे आतां लोकांक म्हणजे त्रास करपाची कामां. पयलींच सरून आमी स्टार्टिंगाक सरून सांगलेलें अशेंच जाता म्हणून. म्हणजे स्टार्टिंगाक फॉर्मां सारकी डिस्ट्रिब्यूट करूंक ना, मागीर एक एक स्टेजीर
प्रोसेसान अशे आर्बिट्ररी प्रोसेसीन म्हणजे जे ते सारके पळयना लोक म्हणजे तांकां ते प्रोसेस जसो आसा तांकां तिका खूब घोटलासां करूंक मेवता. सो आमी हेचेर निशेध मारपाक SIR सिटीजन्स मॉनिटर गोवा आमी हो ग्रुप केल्लो जमा केल्लो हे मॉनिटर करपाक. तर आमी हेचेर निशेध मारता. हे फकत लोकांक त्रास करपाचो एक्सरसाइज. एक SIR ड्रायव्ह आणि दुसरें फॉर्म 6 फिल करप ह्या दोनूय प्रोसेसात वेंचणूक आयोगान गोंधळ घालून दवरला. लोकांची नांवां काडून वळोवपाक कसली नेमतां आनी कसले खेळी खेळटात तेचेर सिटीजन्स फॉर डेमोक्रेसीच्या एडवोकेट आल्बर्टिना आल्मेदान उजवाड घातलो. पळयात ते कितें सांगपाक सोदतात तें. दुसरी हे एक गजाल. दुसरें कितें म्हणटात ते तुजो एपील न्हू तुजें नांव येवंक ना न्हू कांय प्रॉब्लेम ना. फकत फॉर्म 6 फील कर. बरें हा फॉर्म 6 फील करता आमी अशी SIR बी गरज ना फॉर्म 6 फील करपाक आनी मागीर ते सप्लिमेंटरी रोलान येता. पूण तशें जाल्यार SIRाचो गरज कितें आसली. तुवें फकत फॉर्म 6 फील करपाचें. तुजो गुन्यांव न्हू तुवें फॉर्म 6 फील करपाचें. आनी फॉर्म 6 म्हटल्यार कितें फॉर्म 6 जेन्ना फर्स्ट टायम वोटर आसा तुवें शिफ्ट केला असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी तेन्ना ते फॉर्म 6 फील करचे पडटा. आतां तुका फॉर्म 6 फील करून थोड्यांक तेणी एपील फाटीं घेवंक लायल्या. तूं फॉर्म 6 फील करून तुजें नांव येतलें. लोकांक खबर ना की तुजें नांव सप्लिमेंटरी रोलान येतलें ऑफ द इलेक्टोरल रोल नॉट सप्लिमेंटरी रोल ऑफ द SIR 2026 फायनल रोल. If that is so, then what is the use of this? What is the meaning of this SIR process if people are supposed to fill form 6 if their name is not there and provide the necessary documents and fill form 6? गिरीत एक दुखेस्त घडणूक घडल्या. शाळा मळार हॉकी खेळटाना तकलेर बॉल बशिल्ल्यान चलयेचो जीव गेलो. ही घडणूक शाळेच्या वेळार घडली. विद्यार्थी प्लेग्रावंडार हॉकी खेळटाले. तकलेक बॉल लागून ही चली गंभीर जखमी जाल्ल्यान तिका ट्रिटमेंटाक म्हापशेच्या जिल्हा हॉस्पिटलांत घेवन गेले. ट्रिटमेंट चालू आसतना चलयेन निमणो स्वास घेतलो. विद्यार्थी आनी शिक्षका बरोबरच गिरी वाठारांत दुख्खाची सया पातळ्ळ्या. एक शॉकिंग न्यूज आत्तां म्हाजे कडेन पावल्या. मोंतगिरी हायस्कूल आसा थंय 14 वर्साचे रुईशा म्हणून भुरगे स्पोर्ट्स वुमन म्हणजे खरें बरें हॉकी खेळटाले आनी तेंचे प्रॅक्टीस सेशन चालू आशिल्लें आनी आयज लास्ट डे ऑफ प्रॅक्टीस. तेजेर तो हॉकी बॉल बसून तकलेर बसून ते ट्राय केले हेंच्यांनी की जे मॅनेजमेंट जे आसा तेंच्यांनी व्हरपाक बेगींतल्या बेगीन हॉस्पिटलांत. पूण थंय पावून एक दुखद घटना सगळें आमकां कळूंक आनी शॉकिंग घटना की ते भुरग्याचें निधन जालें म्हणून. आतां PI कॉल केल्लो हांवें ते पोस्टमॉर्टमाक ताका व्हरता. पूण म्हणजे एक सॅड न्यूज. आनी गिरी वाठारांतले भुरगे आनी सामके म्हणजे 14 वर्साचे भुरगे ते स्कुलेचे फादरी कडेन वता उलयतालो ते सुद्दां सामके दुकान आसा. आनी म्हाका दिसता खरेंच एक म्हणजे चुरचुरे कशें सगळ्यांक दिसले त्या भुरग्या बद्दल. सो फुडली डिटेल जी आसा टोटल सगळी डिटेल घेवंक ना आतांच जाल्या घटना ती. आतां PI कडेन स्कुला कडेन विचारून डिटेल कितें फुडलें आसा तुमकां सांगता. अंदाजे कितल्यांक घडलो इन्सिडंट? म्हाका दिसता एक बरोबर पयलीं इन्सिडंट घडला. फॅक्टरीज अँड बॉयलरान 29 आनी 30 एप्रिलाक बांबोळे शिखर परिशद घडोवन हाडली. डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमात ही गोवा व्यावसायिक सुरक्षितताय आनी भलायकी एक्स्पो जाली. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान शिखर परिशदेचे उक्तावण केले. कार्यावळीक महाराष्ट्राचो कामगार मंत्री आकाश पांडुरंग फंडकर, मंत्री निळकंठ हळणकार तशेंच GCCI अध्यक्ष प्रतिमा धोणाने हजेरी लायली. I am proud to share that Goa has taken a big step last year with its first common hazardous waste TSDF at Pisulam. We generate around 45,000 metric tons of hazardous waste annually, and now we have the capacity to treat it safely in Goa for Goa. But waste is just one part. We must now look at prevention. The Factories Act and the new OSH Code 2020 gives us the framework. This expo gives us the tools. Look around you.
We have over 70 exhibitors showing the latest in PPE, gas detection, ergonomics, and connected safety tech. Technology is making safety real time instead of reactive. A 5,000 sensor, a rupees 5,000 sensor, today can prevent a rupees 50 lakh accident tomorrow. We believe Save Goa is successful Goa. या 2 दिसाच्या एक्सपोत कामाची सुवातेर सुरक्षितताय आणि भलायकेचेर भर दिल्लो. ह्या निमतान 60 वयर प्रदर्शक, उद्योग तज्ञ आणि व्यावसायिक एकठांय येयले. Modern safety and technologies and practical solutions across the sectors like manufacturing, the construction, logistics, healthcare, tourism, ports and education. This demonstration helps the organization understand what improvement can be made at the workplace level. The government of Goa is also taking the steps in these directions. The boiler attendant course, launched in August 2025, is helping to create the trained manpower for the safety industrial operations. The skilled operations helps to prevent the risk incidents in the factories. At the same time, the plans are underway to improve the facilities for conducting the more training programs and workshop related to industrial safety and health. The awareness and the preparedness together makes the workplace safer. Another important step and we are taking is extending the safety awareness beyond industries. The training programs are being organized for the school students and the technical institutions and covering the electrical safety, fire prevention, disaster preparedness, emergency response and mental well-being. But the young people learn these things early and they carry them into their future workplace and daily lives. Safety becomes stronger when the awareness becomes early. Under the guidance of Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, India has taken the important steps to improve the worker welfare and the workplace safety, and through the initiatives like Occupation Safety, Health and Working Condition Code 2020, the Shram Suvidha Portal and Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana. These efforts are helping the workers across the country feel more secure in their workplace and their lives. This seminar and this effort where the Goa government, the Ministry of Labour, all the dignitaries, we have all come together is to save the lives of those workers who work in the industry. We make sure that they go home safe. So I represent the Safety Appliances Manufacturers Association. It is the association of manufacturers of safety appliances in India. We strive to create the best possible products that are needed by the workers. All our members, we provide a lot of knowledge, lot of support to the industry so that the best possible products can be provided to our workers. I also represent PhD Chamber of Commerce, where we have at the central level in Delhi, we have created a national task force for fire and safety industry. We have worked very closely with the central government to create the rules for this new labor code that is going to come into effect now. So we have been working with the central government since 2020 when the first labor codes first time were announced. And we have worked on rules and we are very hopeful that we will see them being implemented in this year. And for the first time in India, we are having a separate code for health and safety of workers. Under the labor code, we have one sub-code which is called OSH code, Occupational Safety and Health Code. So government is really very serious about ensuring workers' safety at their workplace. ह्या खातीर गोंयचें धोरण दिका निश्चित करपाचे दिकेन भागधारकांचे बरोबरीन सरकारान पावलां उबारपाक सुरवात केल्या. ह्या खातीर मुख्यमंत्र्या कडेन चर्चा करून गोंयचें धोरण चालीक लायतलें अशें IT मंत्री रोहन खंवटेन सांगलें. IT पदवीधर आशिल्ले विद्यार्थी AI प्रमाणपत्राक पात्र जातले अशें रोहन खंवटेन सांगलें.
गोंय सरकाराचे माहिती तंत्रज्ञान, इलेक्ट्रॉनिक्स आणि संचारण खात्यान एक बसका आपयल्ली. राज्याच्या कृत्रीम बुद्धिमत्ता धोरणाचेर तेतून चर्चा जाली. त्या वेळार भागधारकांक रोहन खंवटेन हें उतर दिलें. We launched the part of AI Mission 2027. The whole thought was how we can create Goa AI Mission 2027 with the whole thought we need to have a policy in place. We need to have the ecosystem being driven. And a certain areas, the niche areas where we can touch upon, whether it's media tech, fintech, agri-tech, tourism tech, health tech. So we can see where we can, and these core disciplines given, see how best we can make a better impact in these areas, which can give a ease of living for the normal citizen in terms of services, in terms of the life they have as far as Goa is concerned. And last few months, when the things were transiting, Assembly resolution Reginald Lawrencean मूव केल्लें आनी तेन्ना आमी सविस्तर AI मिशनाचेर आमी कितें करता, कशें जाय, कितें करपाक जाय is what we discussed. We spoke about one thing is that technology must serve people, not replace them. And as Industry 4.0 AI आसा, तेन्ना we need to ensure that the भुरग्यांक आमी जे आमचे youth आसात, that we ensure that we are able to give that particular human touch, keep that human touch with the advancing technologies. मुख्यमंत्र्याकडे उलोवन we thought of getting this policy drafted. And main important is, as far as the IT graduates are concerned or all technical graduates are concerned, the whole thought process is that by 2028 they should be all AI certified. And AI certified youth force करतले, तशेंच आमी भुरग्यांक AI expose करतले, maybe from class 6 onwards. आमी समज women and youth targeting at least 20% तांकां participate करपाक लायतले आणि एक अदमास 50,000 स्किल प्रोफेशनल्स बाय 2030 तयार करतले, जाल्यार म्हाका दिसता वी हॅव दीस इनिशिएटिव्स टू बी कमिंग इन टू अ पॉलिसी. द होल थॉट बीइंग गोवा बीइंग इंडियाज रिस्पॉन्सिबल AI अँड एप्लायड इनोवेशन हब. आमी आमचे बरोबर जे अकॅडमी आसा, प्रिन्सिपल्स आसा, कॉलेजीचे फ्रेटर्निटीज आसा, people from the social responsibilities and people from the industry who have been a part of AI and contributing to the sector, तांचे सगळ्यांची मिटिंग्यो घेवन जवळ डायरेक्टरांनी आमी म्हाका दिसता 4 मिटिंग्यो घेतल्यो. लॉट ऑफ इनपुट्स वे शेअर्ड फॉर टू देम फ्रॉम वॉट आवर कन्सल्टंट्स हॅव गिवन अस, अँड लॉट ऑफ फीडबॅक वॉज टेकन, सजेशन्स वर टेकन फ्रॉम द इंडस्ट्री अँड द अकॅडेमिया टू मेक दिस कोर ड्राफ्ट पॉलिसी. म्हापशा सरकारी ऑफिसरांनी पावसा आदली कामां पूर्ण केली नात. खास करून इलेक्ट्रिसिटी विभागान फकत 40% पुराय काम जालां हें मानून घेतलें. मार्केट आनी खोल्ले डिसिल्टिंग चल्लां अशें म्हापसा पालिकेच्या एक्टिंग चेअरपर्सनान सांगलें. म्हापशेच्या सगळ्या सरकारी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरां बरोबर आमदार जोशुआ डिसोजान मिटींग घेतली. बसकेक म्हापशेचे नगरसेवक, पालिका इंजिनियर हजर आसले. पावस तेंकलो तरी बरीच कामां जाग्यार पडपाची आसात. पोरू कांय कडेन उदक रस्त्यांचेर येयल्लें. पोरूचे घडणुकेन शाणे जावपाचें शाणेपण अजूनय WRDन दाखयलें ना हेवूय नगराध्यक्षाचे उलोवपांतल्यान दिसून येयलें. बैठक जाली, कितें म्हत्वाचो निर्णय घेतले आनी कितें लोकांच्यो अथवा नगरसेवकांच्यो समस्या आसल्यो. पावसाळ्याची आयज प्री मॉन्सून मिटींग हांगा चेअरपर्सनाच्या कॅबिनान जाली. हांव आयज एक्टिंग चेअरपर्सन आशिल्लो आनी सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांक, आमदारांक आपयल्ले की पावसाळ्याची हें घेवपाक, आढावा घेवपा खातीर आपयल्ले, कळ्ळें न्हू. सो वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट, डेप्युटी कलेक्टर, पब्लीक वर्क डिपार्टमेंट, वॉटर, रोड, हायवेच्यो देन फायर एमर्जन्सी सर्वीस, म्हापसा पुलीस स्टेशन PI, म्हापसा पुलीस स्टेशन, ट्राफिक सेल, तेंचे वेलकम केले आनी तांकां आनी आमचे नगरसेवक आशिल्ले, आमचे इंजिनियर म्युनिसिपालिटीचे, आनी पावसाळ्याची जे प्रॉब्लम जाता पळय तेचेर आमी विचार विनय केलो आनी नगरसेवकाची डिफिकल्टी विचारले आनी तांकां ऑफिसरांक सांगलें की
की एकट्याक विचारलें कोण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सावयो इंजिनियर आशिल्लो ताका सांगलें की पावसाळ्या पयलीं झाडांची आनी तुमी कितें तयारी केल्या काय म्हणून ताणें सांगलें की आपूण ऑलमोस्ट 40% काम केल्लें आसा आनी ते कितें ट्रिमींग बी आसा किंवा व्हडलीं झाडां माड बी आसा पळय ते आमकां परमीट करचे डेप्युटी कलेक्टरान ती कट करपा खातीर. तें जाल्या नंतर मागीर वॉटर रिसोर्सीस आसा पळय तेंचे WRD तेंच्यांनी तांकां जे मेजर नाला आसा पळय तांकां प्रायोरिटी बेजीर घे म्हटल्यार पावस येवच्या पयलीं करपाक जाय. नाजाल्यार लास्ट इयर जशें हें जाल्लें भरलेलें आनी उदक भरून रस्त्या वचून येताले पळय ती तेंच्यांनी प्रिकॉशन घेवपाचें आनी ते वॉटराचे एक्झीट आहा ते बरे भशेन करपाचें. ज्या जाग्यार कमी दबाव आसा ते एक आमची नूतन बिचोलकराची कंप्लेन अशी की आमकां कमी दबावाचें उदक सारकें येयना. सो PWDच्या इंजिनियरान सांगलें की आमी ती हें करता कंप्लेन फुलफील करता म्हणून. आनी ओवरऑल आमचें जें डिसल्टींग आसा पळय तें आमी स्टार्ट केलां. आतां सद्या मेजर म्हणटा तें मार्केटान स्टार्ट केलां आनी खोर्ले सायड आसा पळय ते 3-4 वॉर्ड आसा पळय थंयसून स्टार्ट केलां. म्हणजे आतां घेतला खंयसून वयरसूनच घेतला सो दॅट तें क्लियर जावप उदक अशें वयरसून येता न्हू तें क्लियर जावपाक जाय. ऑलमोस्ट ह्या वर्सा अर्ली प्रिकॉशन घेतला आनी म्हाका दिसता की बरें जातलें की अशें फ्लडींग बिडींग जावपाचें कमी प्रमाणांत जातलें. येस. पालयेची उदरगत हातात घेवया, हरमलाचें नंदनवन करुया म्हणत मांद्रेच्यो दोनूय पंचायती जी तालुक्याच्या आलाशिऱ्या गेल्यात. दोनूय पंचायत वाठारांनी उदरगतीचें वारें घोळटलें, जी तालुकारान सांगलें. मांद्रे मतदारसंघातल्यो पालये आनी हरमल पंचायतीन जीत आरोलकराक तेंको दिला. आदी ह्यो पंचायती दयानंद सोपटेच्या फावरात आसल्यो. दोनूय पंचायतींच्या सदस्यांनी जीत आरोलकराक तेंको दितात अशें जाहीर केलें. त्या बदल्यांत दोनूय पंचायत वाठारांनी उदरगतीचें वारें घोळटलें अशी आस्त सरपंच आनी पंच वांगड्यांनी दवरल्या. दोनूय कडेन उदरगतीचें वारें पावयतलो अशें जितान उतर दिलां. आयज पालये पंचायत टोटल 6 मेंबर्स आमचे एकी कडेन येयलेले आहात म्हाका सपोर्टाक म्हाज्या वांगडा काम करपा खातीर. खरें तेंचे वेलकम पयलीं करता आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमी आमच्या उदरगत फॅमिलीक तुमी जॉयन जाल्यात आनी पालयाचे उदरगती खातीर डेफिनेटली काम करया, एकजुटीन काम करया, वांगडा रावन काम करया. खूब ते मातशे डिस्टन्साचेर आसलेले पूण आयज तांकांय कळ्ळां की वांगडा रावल्यानूच डेव्हलपमेंटाची कामां जातली, सगळी गांवाची कामां जातली. ताका लागून तांचे धन्यवाद म्हणटा. आमचे फूल टीम आमची पंचायत मेंबर्स डेप्युटी सरपंच सागर तिळवे तसेच संदीप ल्हानची, डेप्युटी सरपंच आमचे शिवा तिळवे, सागर तिळवे, स्नेहा पोळची आणि रंजना परब. तर सगळ्या मिडियाच्या समोर आम्ही आता डिक्लेअर करता की आमची पंचायत जी आसा फूल पालये पंचायत ती आम्ही भाईक सपोर्ट करतली ह्या फुडें. आणि तुमकां खबर आसतली की हे वातावरण जे आसा ते सगळें जितमय जाल्लें आसा. तर आमी सगळी फूल टीम एका मतान भाईक साथ दितली आणि त्यांच्या उदरगत संस्थे बरोबर आमच्या पालये गांवचो उदरगत जावची त्या खातीर आमी तांकां जॉयन जाल्ले आसा. तशेंच भाईची कामां आसा ती डेव्हलपमेंट प्रत्येक गांवांनी जायत आसा आणि आतांय नवीन प्रकल्प येवपाचे आसात ते 30 MLD प्लांट म्हणा किंवा रवींद्र भवन. तशेंच प्रत्येक जनरेशनच्या लोकांचो तेंच्यांनी खूब विचार केल्लो आसा, ल्हान भुरगे ते व्हडल्या मनशां मेरेन. तर आमकां तेंचो सपोर्ट जाय आनी आमी तांकां सपोर्ट करता. तशेंच आयज ही पंचायत जी पयली जी आसली ती कोणतरी एक दुसरो एक पंचायत म्हणजे संघाची म्हणजे एक सोपटे भाईचीच आसली ती तेंचे कडसून काहीतरी ती डेव्हलपमेंटाची गोष्टी जायनच जाले म्हणून त्यांच्यानी काहीतरी मी आणि सागर तिळवे हे दोघंच एक पहिलीपासून स्टार्ट
4 वर्सां 2 म्हयने जाले. मेंबर्स जमलेले आसा भाईच्या सपोर्टान. सांगपाक खूब बरें दिसता की जी डेव्हलपमेंट भाई ह्या मतदारसंघात एक 4 वर्सां राबयल्ली आसा ते पळोवन आमकां अशें दिसलें की आमी खंय तरी फाटीं रावल्या डेव्हलपमेंटाच्या जाग्यार, की पालयेगांव आमचो एक डेव्हलपमेंटाच्या हातून फाटींच खंय तरी रावला आसा. सो आमकां दिसलें की आमी भाईक जॉयन जावपाचें. सो आमी असो डिसिजन घेतला. रिसेंटली तेंचो आतां फाल्यां बर्थडे आसा. सो म्हाका दिसता आमच्या पंचायतीन तांकां एक बर्थडेचें गिफ्ट दिल्लेलें आसा अशें म्हटलें जाल्यार वावगे ठरचें ना. आनी आमी पंचायत मेंबर पयलीं संदीपान सांगलें तशें हांव आनी संदीपच तेंच्या वांगडा आसलें. हे बाकीचे सोपटेचे पॅनल म्हणून आसले. आनी जशी कामाय जावपाक लागली तांकां कळोवन चुकलें की बाबा खरोखरच आमदारा फाटल्यान रावपाक जाय आनी आमदार वेंचणुकाच्या कामांक फोंड्यां धाडिल्ले नगरपालिका गाडयेच्या अपघाताची चवकशी जावपाक जाय. मडगांवचो आदलो नगराध्यक्ष सावयो कुतीनून मागला. वेंचणुके निमतान मडगांव पालिकेची गाडी फोंड्या व्हेल्ली. थंय तिका अपघात जालो. आरसो फुटलो. इबाडिल्ली गाडी मडगांव जिल्ल्याधिकाऱ्याचे पार्किंग सुवातेत आतां हाडून उबी केल्या. हो अपघात कसो जालो आनी गाडयेचे लुकसाणेक कोण जापसालदार हाची खोलायेन चवकशी करात अशें एक्टिव्हिस्ट सावियो कुतीनोन मागला. मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाची व्हेकल इनिशियली चेअरपर्सन यूज करताली ही व्हेकल. आतां ही व्हेकल फोंडा बाय इलेक्शन जाल्लें पळय त्या टायमार ऑन इलेक्शन ड्युटी मागिल्ली ही व्हेकल. आनी ताजे उपरांत आतां 8th of April इलेक्शन कॅन्सल जालें. सो इलेक्शन कॅन्सल जालें म्हणटकीर ही परतून रिटर्न जावपाक जाय आसलें म्युनिसिपालिटीक, पूण ही रिटर्न जावना. आनी आतां आमकां जेन्ना कळून येयल्लें आहा की ही कोण तरी चलयतालो, कोण कांय एडमीट जावपाक सोदना ना म्हळ्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक सोदता की ही अशें जावपाक कारण कितें. आमकां जें इन्फॉर्मेशन मेळटा त्या प्रमाणे ही कोण तरी चलयतालो, कोण ड्रायव्हर तो आमकां खबर ना. आनीक ती खंय तरी लागली कोणाक आनी ते दुसरी पार्टीन कितें मारून ग्लास पडलो चलला आनी ही आतां हांगा पडून उरल्या. आतां हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो आनी हे जे डॅमेज जाल्लें आहा ती ताची भरपाई कोण करपाची. टॅक्स पेयरान करपाची. आमी टॅक्स मडगांवचे जे टॅक्स पेयर आहा ताणी करपाची. आनी जाल्यार हे इतले दीस हांगा उरपाक कारण कितें. हें कोणा लिपोवन दवरपाक सोदता हें जे हो कांड जाल्लो आहा तो. आमकां जाय हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. ही पयलीं सद्या कार डॅमेज जाली कशी हें पयलीं कळपाक जाय. रिपेर करपाक आहा तें करतलेच म्युनिसिपालिटीक, पूण हें डॅमेज जाली कशी हें कळपाक जाय पयलीं. जाल्यार हेच भाशेन हांगाच दवरून हांगाच स्क्रॅप जावपाक लिपोवन हांगाच स्क्रॅप करपाक सोदता काय म्हण हेंवूय आमकां कळपाक जाय. कलेक्टरा कडेन मागता हांव कित्याक इट वॉज रिक्विजिशन फॉर इलेक्शन ड्युटी. सो हांव कलेक्टरा कडेन मागता की हाजेर इन्क्वायरी करची की ही डॅमेज जाली कशी, कोणें डॅमेज केली आनी हाका रिस्पॉन्सिबल कोण हें हांव मागता कलेक्टरा कडेन. आनी म्युनिसिपालिटी कडेन मागता आमी इतलें हें जायनाका युजलेस जावपाक सोदनाका की तुमची ओन प्रॉपर्टी हे भाशेन निग्लेक्ट करपाक. ही टॅक्स पेयराच्या पयशांनी घेतिल्ली गाडी हे भाशेन दवरप आनी स्क्रॅप आवडप फायनली. सो हें खंय तरी सारकें जायना. सो आमी डिमांड करता कलेक्टरा कडेन की ताजेर इन्क्वायरी जावची, हाका डॅमेज कोण केलें ती. आनी म्युनिसिपालिटी कडेन मागता आमची गाडी मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिला गाडी ही सारकी आहा ती करून हाडपाक जाय. सालिगांवच्या मेन रोडाचें हॉट मिक्सिंग पूर्ण जालें. आतां भितरल्या रस्त्याचें काम चालू जालां. सालिगांवचो मेन रोड हॉटमिक्स केल्ल्यान जाग्यार पडला म्हणूं येता. कामा निमतान रस्तो खूब कडेन फोडून दवरिल्लो. लोकांक बऱ्योच खास्तिको काडच्यो पडल्यो. आतां भितरले रस्ते पावसा आदी जातले अशें थळाव्या आमदारान सांगलां. नियर ड्यूट्स कॉन्वेंट हायस्कूल आयज आमी कमेन्समेंट ऑफ प्री मिक्सिंग रोड हांगा हो स्ट्रेच नॅरो असल्या कारणान हॉट मिक्सिंग मशीन वचना आनी ताका लागून हो आमी प्री मिक्सिंग रोड घेतलेलो आसा. हो रोड जो आसा हो चडान चड भुरगीं तेंचे पॅरंट्स आनी लोकल्स आसा ते यूज करता. आतां मॅडमीन सांगलेलें की खूब तेंप जालो की हो रोड जावूं नाशिल्लो आनी तांकांय सगळ्यांक खुशी भोगता की आयज हे रोडाचें कमेन्समेंट जाल्यान बेगींतल्या बेगीन कंप्लिटूय जातलो. इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्ड अप करपाचें म्हाका दिसता हांव ताची पंचायतीची पुराय टीम ही सगळें करीत आसा. हें काम करता आसतना सरपंच आसूं आमचे डेप्युटी सरपंच उत्कर्शाक ह्या वाड्याचे वॉर्ड मेंबर हे कंटिन्युअसली फॉलोअप करताले. एक एक करून सालिगांव मतदारसंघातले सालिगांवचे एक एक करून सगळे इंटरनल रोड्स चालू आसा. फुडले कोटला वाडाचे आसा ते आमी संडे ते इनॉग्रेट करता. सो एक एक करून इंटरनल मेन रोड जाले पूण इंटरनल रोड्स थंय चडान चड लोक वस्ती रावता हें सुद्दां करपाचें सामकें गरजेचें आनी तें आमी काम घेतलेलें आसा. म्हाका खुशी भोगता की एक एक करून ज्यो आमी प्रॉमिसीस केल्ल्यो त्यो सगळ्यो प्रॉमिसीस आमी पुराय करता आनी इंटरनल रोड्स आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता. आत्तां एलिवेटेड कॉरिडोर तेजें हॉट मिक्सिंग सुरवात जालेलें आसा. एक 5 मिनटां पयलीं आमी थंय आशिल्ले. ऑनरेबल PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत
टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तेंच्यांनी आमकां अश्युअर केलेलें आसा PWD मिनिस्टरान की चवथीच्या पयलीं म्हणजे चवथ जी आसा ही ते दिसा हो एलिवेटेड कॉरिडॉर जो चडांत चड ट्रॅफिक आमच्या म्हापशा आनी पणजे हेका लागता हो सुरवात करतले म्हणून खरें खुशी भोगता की एक करून आमचो गोंयचो इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप जायत आसा आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना बरो जाता तेन्ना स्टेट इकॉनॉमी वाडटा ट्रॅवल टायम कमी जाता फ्यूल आमी म्हणटा पेट्रोल डिझल कितें आसूं तेजे सुद्दां बचत जाता तेजो सुद्दां फायदो जाता सो म्हाका दिसता बऱ्यान बरें काम BJP सरकार गोंयांत करीत आयिल्लें पयलीं सुवातेर हांव आमची हेची कमिटी आहा चॅपलाची तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तेणी जेन्ना मनानसून आमकां हांगा NOC दिल्या रस्तो करपाक दुसरें सराक सांगलेलें आमी हो रस्तो जावंक जाय म्हण तेणी एका उतरान आमकां पास करून दिलो आनी आयज त्या रस्त्याचें आमी इनॉग्रेशन करता सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा सगळीं हांगा जमल्यात म्हणून आणि आयज हांगासर रोड करपाक घेतलेलो आसा सरान लूज कॉन्वेंटा कडल्यान कालिटो हावस मेरेन हो रोड सामको फूल डॅमेज जाल्लो आसता आनी मेन म्हटल्यार हो रोड यूज जाता लोकल्सां खातीर आनी इवन पेरंट्स स्टुडंट्स जे डेली युजाक ट्रॅवल करतात स्कुलाचे KGंतल्यान हाय स्कूल मेरेन सगळे पेरंट्स हांगा ट्रॅवल करतात भुरगीं ट्रॅवल करतात सो हो रोड खूब इम्पॉर्टंट आसलो आनी तो सरान आयज घेतला आमचे कडल्यान तेंच्यांनी करपाक घेतला त्या बद्दल खरेंच सर तुमचे खूब देव बरें करूं म्हणटा आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर तशेंच फॉलो करात प्रायम TVची वेबसायट ट्विटर फेसबूक इंस्टाग्राम आनी जिओ TVचेर पळयत रावत प्रायम.